मुद्दाम घेवचें कारण म्हणजे सध्या आता गोव्यात सगळीकडे एक फेमस जाला की कार रेसिंग आमच्या पेडण्या दाबोली मोपा एअरपोर्टाचेर येता. खरें म्हणजे ही विषय जो ॲक्च्युली सगळ्या गोंयकारांनी पयलीं म्हणजे हितूंतले वास्कोच्या दाबोली एरियेसून ती धांवडायली आनी ती आतां आमच्या पेडण्यान येयल्या. हांव खरें म्हणजे तेचें स्वागत करताच, प्रश्नच ना. पूण स्वागत करतना ॲक्च्युली आमच्या सीएमाचें आमकां तेचे प्रॉन्स कॉन्स जे एडवांटेजीस डिसएडवांटेजीस हे ते सांगलेले जाल्यार आमकां खूब बरें दिसतलें आसलें. आतां कितें आसा, जेन्ना ह्यो स्पोर्ट्स आतां ही फेब्रुवारीन जावपाचे आसा जाल्यार ह्या स्पोर्ट्साचो आमच्या पेडण्याच्या लोकांक कितें फायदो आसा हे खरें म्हणजे त्या आमदारान, स्पेशली पेडण्याच्या आमदारान आनी आमच्या जीत बाबान सुद्दां सांगपाची गरज आसली, जेणे करून आमच्या लोकांक कितें एम्प्लॉयमेंट बेनिफीट मेळटले, तशेंच बिजनेस ऑपॉर्च्युनिटी तितून कितें आसा हें आमकां जर सांगलेलें जाल्यार आमकां आनी मातशें बरें दिसतलें आसलें. सो सडनली जर कितें स्टार्ट करतात जाल्यार क्वेश्चन मार्क आमच्या तकलेन येयलेलो आसा. जी कोणाक नाका ते आमकां येतात. ह्यो आमकां अशें कित्याक म्हणचें पडटा तर आयज एअरपोर्टाचेर जायत्यो ऑपॉर्च्युनिटीज येयल्यात. एअरपोर्ट येयलो पण आयज आमकां एम्प्लॉयमेंट जाय तशी मेळना. सगळ्यांत म्हणजे टॅक्सीकारांचो मेजर इशू आसा, थंय बिजनेसकारूय जायना. तशेंच लोकांचे जागे गेले तांकां आजुनूय पयशे मेळूंक ना. पूण हे अशे प्रोजेक्ट येतात ही स्वागतार्थ. हांव तेचे अगेन्स्ट असना, पण हे एडवांटेजीस डिसएडवांटेजीस सांगलेले जाल्यार तेचेर विचार करूंक तरी मेळटले आसले. सो खरो म्हणजे हेचेर आमकां स्पेशली म्हणजे ह्या प्रसार माध्यमांसून मागणी आसा, स्पेशली आमच्या पेडण्याच्या आमदारांक, की तेंच्यांनी आमच्या नजरेक हाडून दिवचे हेचे एडवांटेजीस तशेंच डिसएडवांटेजीस कितें आसा ते, आनी एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड कितलो बेनिफीट पेडण्याच्या लोकांक जातलो, तसोच बिजनेसमॅन लोक आसात तांकां कितलो जातलो ह्यो दाखोवन दिवची. ह्या अपेक्षेनच हे हांवें मुद्दाम आयज प्रेस घेतल्या. दुसरो म्हत्वाचो विशय आसा, दुसरो एसेंब्ली जाली. खरें म्हणजे आमच्या आमदारान पेडण्याच्या कितें आवाज जग जाहीर जाल्लो, तो जर एसेंब्लीनी जर कितें उलोवंक शकना आनी हो जो प्रोजेक्ट आसा ह्यो ताका पयलीं खबरच नासलो, तेणी आमकां पयलीं कितें सांगूंक ना. एटलिस्ट एसेंब्लीन तरी शून्य हितूर तरी खबर काडूंक जाय आसली. सडनली आमच्या माथी मारतात म्हणजे हाका जबाबदार आमचो आमदार आसा हें म्हजें म्हणणें आसा. खरें म्हणजे जो मनीस कितेंच आमच्या पेडण्यासाठी करूं शकना जाल्यार खंय तरी तेणी विचार करून तरी आमच्या लोकां मदीं येवन आमच्या जनरल तरी पब्लिकाक सांगूंक जाय बाबा अशें न्ही अशें आसा म्हणून. सो आयज म्हणजे आमच्या स्पेशली आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी आसा आनी दोनी आमदारां कडेन मागणी आसा. आमकां ह्या प्रोजेक्टा संदर्भात ह्या जे कितें रेसिंग कार्स येतले त्याच्या संदर्भात आमकां म्हायती दियात, जेणे करून आमी प्रिपेर्ड जातले, आमच्या लोकांक त्याचो बेनिफीट आमी घेवपाचो प्रयत्न करतले म्हणून. सीएमान हितूर खूब लक्ष घालपाची गरज आसा. कारण आयज जर करता करविता आमचो जर खरो आसात पेडण्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तो आमचो पालकमंत्री सीएमच आसा आनी आमी कोणाचेर आशा धरूं शकनात. सो सीएम साहेब, हांव तुमकां मनासून आनी काळजासून प्रार्थना करून म्हणटा की आमचे जे कितें कितें संकटां येतात किंवा कितें बेनिफीट येतात तेचे आमकां लागीं घेवन आमकां सांगात, जेणे करून त्या सगळ्या लोकां मदीं जावचे. पालकमंत्री ह्या नात्यान तुम्ही नक्कीच याचा विचार करतले ही आशा आसा. आता तुम्ही म्हटल्यात फेब्रुवारीन कार रेसिंग हे जाता मोपा एअरपोर्टाक. जर तेंचे तुम्ही म्हणटात कितें ते सांगचे, कितें ते इन्फॉर्मेशन दिवचे, तुम्ही जर ते करूंक सोदतात फेब्रुवारीन कार रेसिंग मोपा एअरपोर्टार, तुम्ही म्हणटात थंयसर आमकां कांयच फायदो ना जाल्यार कार रेसिंग जाताल्यार तुमी ताका विरोध बी करतले किंवा ताचेर कितें करतलेत का म्हणटा एक्शन बी कितें घेतल्यात तुमी? पहिली गोष्ट हांवें विरोध म्हणूंक ना. पहिली गोष्ट म्हणजे हेचे बेनिफिट्स कितें आसात आमच्या पेडण्याच्या लोकांक ते हांवें जाणून घेवपाचो प्रयत्न केला. तशेंच तेतून आमकां डिसएडवांटेजीस कितें आसात ते आसात आनी तातूंत एम्प्लॉयमेंट पेडण्याच्या लोकांक थंय मेळटलो काय कित्याक तो 58 crores प्रोजेक्ट म्हणजे डेफिनेटली थोडे भुरगे आमचे पेडण्याचे लागतले न्ही अशें आशा. ते कसले जॉब्स येतले, त्याच्यासाठी ट्रेनिंग प्रोवायड केलेली आसा काय त्या भुरग्यांक? ते रेसिंग कार्स म्हणजे ते ट्रेनिंग केलेली आसूंक जाय. ते ना जाल्यार ते ट्रेनिंग दिवन आमच्या भुरग्यांक थंय तयार करपाक जाय, हे म्हजी अपेक्षा आसा. त्याचो हांव दुरुपयोग त्याच्यासाठी हांव रस्त्यार येवपाची गरज येना. आमकां तेजो बेनिफीट कसो मॅक्झिमम सरकार दिवंक शकता हे आमची आशा आसा. तेचे आतां मेरेन इतले प्रोजेक्ट जाले, कितले दिले बेनिफिट्स? म्हणून तर हो प्रश्न येयला. नाजाल्यार आमी विचारचे नसले. आयज पर्यंत आमकां आमचेर आयुष हॉस्पिटल येयलें, आमचेर कितें कितें पेडण्यान येवंक ना, पण तेचे फायदे आमकां जावंक ना. हेच आमकां खूब दुःखदायक गोष्ट दिसता. हे सगळे जबाबदार आमचो आमदार आसा सध्याचो, हे हांव म्हणूं शकता. कारण त्याच्या नजरेकच येयना, तो जर प्रेझेंटच करूं शकना सरकारा कडेन जाल्यार आमकां कशें मेळटलें?